गुड मॉर्निंग तुमकां सगळें. तर आयज असलो सोमार, सो हांव आयज बेगिनात न्हावन फ्रेश जावन सगळें म्हटल्यार बरी पुजा करया. देवारो बीन हांवें बरो क्लीन केल्लो आनी हे ज्यो मुर्त्यो दिसता तेय बीन मम्मीन बरें क्लीन केल्ले धुवन घासून बीन आनी ते आमकां क्लीनूय करपाक गावता घासपाक बीन. सो ते मम्मीन बरे तरेन घासून बीन हें केल्लें आनी आतां म्हटल्यार पुजा करया. सो मम्मीन फुलांय बीन काडून दवरलेली. तेच्या पयलीं हांवें ते मुर्ते बीन सगळे फुसून घेतले कारण क्लीन करून मातशें उदक आसलें तेंकां. सो म्हटल्यार बरें फुसून घेवया. फुसून बीन घेतलें आनी पुजा केली हांवें फटाफट. आनी सकाळी सकाळी पुजा करून बरें दिसता खरें तर दीस बरो वयता. सो हांवें आयज स्टार्ट म्हाजी भरपूर बरे तरेन स्टार्ट जाल्ले दीस म्हणटा तो. आनी वाद बीन हांवें करून सगळी पुजाची तयारी केल्ली. पुजाची तयारी अशें कांय ना, मम्मीन एक्चुली फुलां बीन काडून दवरलेली, बाकी पुजा करपाक तशें कांय व्हडलेशें ना. सो अशें करून केलें. खरें तर हांव सांजचें चडशें देवाक दिवो बीन दाखयता, सकाळचें मम्मीच दाखयता. बट आयज बेगिनाच फ्रेश जाल्लें ना, तेका लागून हांवेनूच सगळें केलें. आनी थोडी फुलां हांवेन घेतली, थोडी फुलां हांवेन मम्मीक दवरली कारण तिकाय बीन मागीर म्हटल्यार पुजा करपाक बरी पडटली. आनी बाकीचें सगळें हांवें गणपती स्तोत्र बीन म्हाजें डेलीचें जें म्हणटा तें म्हणून घेतलें हांवें. आनी असो करून म्हाजो आयज दिसाची सुरवात बरे तरेन केली हांवें. हे गायज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळीं तुमी? आय होप सो तुमी सगळीं बरी आसतलीं. सगळीं बरी आसपाक जाय, हांव बी बरें आसा. तर म्हाजे इतले दीस व्हिडिओ येवंक ना, कित्याक येवंक ना, खंय आसलें हांव, कित्याक म्हाजे व्हिडिओ येयनासले, अशे प्रश्न आसले भरपूरशे. सो तेंचे आन्सरां सगळ्यांची हांव दितलें. तेज्या पयलीं हांव सांगूंक सोदतां तुमकां थँक्यू, कारण तुमकां लागून म्हाजे फायनली 2000 सबस्क्रायबर कंप्लीट जाले. आनी हे हांवें खरेंच चिंतूंक नासलें. म्हाका विश्वास बसना कारण म्हाका असो सपोर्ट मेळो शकता अशें म्हाका खरेंच म्हणटात तशें विश्वास बसना. सो खरेंच तुमकां थँक्यू. आनी जेणी जेणी म्हाका सबस्क्रायब केला तांकां खरेंच थँक्यू म्हणटा. आनी जे म्हाजे सायलंटली व्ह्युअर्स आहात, जे म्हाका सायलंटली व्ह्यूज दिता, म्हणजेच की सबस्क्रायब करच्या वाचून जे म्हाजे व्हिडिओ पळयता तांकांय बीन थँक्यू म्हणटा. आनी थोडे फारशे म्हाजे हेटर्स आहात ते बीन सायलंटली म्हाजे व्हिडिओ पळयता तांकां लागून खरेंच थँक्यू, खरेंच थँक्यू. कारण तुमी जर म्हाका सपोर्ट असो दाखोवंक नासलो जाल्यार आयज म्हजे इतले सबस्क्रायबर कंप्लीट जावचे नासले. बल्की म्हाजें म्हणटात तशें म्हाजी यूट्यूब फॅमिली आयज 2500ची जाल्ली आसा. म्हाका खूब बरें दिसता कारण म्हाजी यूट्यूब फॅमिली 2500ची जाली. एक्सायटेड सामकें म्हणटात तशें. आनी म्हाजी ऑडियन्स आतां न्यू जाल्ली आसा, तांकां हांव सांगूंक सोदतां. तर थोड्यांक कन्फ्युजन आसा की म्हाजे व्हिडिओ न्हय मदींच ब्लॉग्स येता, मदींच चॅलेंज व्हिडिओ येता. सो अशें कशें काय म्हणून. सो तांकां हांव सांगपाक सोदतां की म्हाज्या चॅनलाचेर 2 टायपचे ऑडियन्स आहा. एक आसा ती चॅलेंज व्हिडिओ पळोवपाक आवडटा आनी हांगसर हांव तुमकां स्क्रीन एक लायता, म्हणजेच इमेज लायता, थंय तुमकां कळटलें. सो ऑडियन्स जी आसा म्हाजी न्हय ती म्हाका चॅलेंज व्हिडिओ करपाक सांगता, म्हणजेच म्हाका चॅलेंज दिता लायक अशें करून. सो तशें हांव तेंची चॅलेंज कंप्लीट करता. आनी दुसरें म्हटल्यार आहा तें म्हाजें लायफस्टायल हांव तुमचे बरोबर शेअर करता. हांव कशें कितें गांवांत रावता, कशें कितें फेस्टीव आमचें सेलिब्रेशन आसता तें सगळें हांव तुमच्या बरोबर शेअर करता. आनी तांकां तुमी खरोच मोग दिता, ताका लागूनय थँक्यू. पूण आतां कशें आहा, आतां न्यू ऑडियन्स म्हाजी न्यू म्हणटात तशें मेंबर्स म्हाज्या चॅनलाचेर एड जाल्ले आसा. तांकां तर प्रॉपर कांय खबर ना, ताका लागून म्हटलें एक तुमकां इन्फो दिवया कारण तांकांय कळोंक जाय म्हाज्या चॅनलाचेर एग्जॅक्ट कसले कसले व्हिडिओ येता ते. आनी ह्या दिसांनी हांव खंय आसलें, म्हाजे ब्लॉग्स कित्याक येयनासले. तर गायज हांव म्हाजे कडेन 2-3 क्लिप्स आसात ते फुडें हांव तुमच्या बरोबर शेअर करता. तुमी चेक करूं शकता, म्हणजे तुमी पळयतलेच. सो ताका लागून म्हाजे ब्लॉग्स येवकूच ना आनी खूब बिजी आसलें हांव. सो पयलीं तें पळोवन घेया तुमी एग्जॅक्ट हांव खंय बिजी आसलें तें, मागीर तुमकां सांगता. सो गायज, ह्या खोपीचें काम सद्या चालू आसा. आमी हे खोपीचें काम हातीन घेतलेलें आसा आनी अशी करून ही चुट्टां सद्या काडटा. आनी प्लास्टिकार येयल्लो आसा फाटल्यान, प्लास्टीक घेवन. आनी वर्साच्या वर्सात अशी आमी चुट्टां मारता, मागीर उदक बसना पावसान म्हणून. आनी हे पळयात, मम्मीक हेल्प करपाक येयल्लो आसा हो एक, आनी हांगसर एक आसा हो पळयात. हे दोगूय हेल्प करपाक येयल्ले आसा मम्मी. आनी हे सद्या अशें काडून घेता आमी. आनी कडकेचे वत आसा सद्या.
आणि हे जे असता ते बीन यूज जाता कारण उजो करपाकूय यूज जाता हे अशें करून मम्मीन सगळे काढले पळोवू शकता तुम्ही आणि हे प्लास्टिकूय आसा ती आमी काढून घेतली आणि ग्रीन नेट येता ती मारपाचे सध्या ट्राय करतली सो अशें करून काम चालू आसा आमचें सध्या हालींच्या हालीं हीच कामां सध्या चालू आसा कारण थोडेच दिसांनी पावस येतलो तेका लागून पयलींच करून घेतलेलें बरें आणि बारीक बारीक करता करता भरपूर कामां असतात पावस येवच्या टायमार भरपूर कामां असतात तर गाइस प्लीज एक म्हटल्यार इग्नोर करा हा की कुत्रो भोगता सो तुमकां प्रॉब्लेम जातलो आणि दुसरें म्हटल्यार कितें जाणा हां तर ह्या कामांनी हांव बिजी आसलें कारण आतां थोडे दिसांनी पावस येतलो न्हू सो तेका लागून हांव मम्मीक हेल्प करताली ते तयारीन आसलें कारण आमी दोगांच आसता कारण सो म्हणटा तशें एकामेकांक हेल्प करचें पडटा सो आमचें काम आमी अशें करता दोगांय मेळोन तेका लागून ह्या दिसांनी म्हजे ब्लॉग्स येवंक नासले बिजी आसलें हांव भरपूर बट आतां येतले आणि कम्युनिटीन हांवें पोस्ट केला एक्चुअली की तुमकां संजय वांगडा कसलो ब्लॉग जाय तोय बीन इनकम्प्लीट आसा तोय बीन हांवें अजून कंप्लीट करूंक ना बट म्हाका तो खरोच कंप्लीट करूंक जाय कारण इतल्या मोगान तुमी ते वोट्स केला कम्युनिटीन पोस्टान सो खरेंच करतलें हांव कंप्लीट आणि व्हिडिओ शूट करता करता मम्मीन म्हाका सांगला की सिलिंडर मातसो भायर काडून दवर कारण आतां सिलिंडर येतलो आणि सिलिंडर म्हाका तो भायर काडून दवरूंक जाय सो चला तर ते काम करून घेऊया आम्ही तर आयज आसा सोमार आणि सोमारच्या दिसा आमचो सिलिंडर येता सो मम्मी गेले सिलिंडर हाडूं आणि म्हाका सिलिंडर आतां तो जो खाली आसा तो भायर दवरूंक जाय सो हांव तो सिलिंडर भायर दवरता कारण आमचे हांगसर घरा कडेन हाडून पावयतात फकत आमी तांकां 10 रुपीज पे करता कारण बरें दिसना न्हू इतले हेवी हाडून दितात ते म्हणून सो तो हांव आतां भायर दवरता कारण ताका व्हरपाकूय बरो पडटलो मागीर तर गाइज हांवें फायनली सिलिंडर भायर दवरलो आनी आतां सिलिंडर व्हरपाक येतालें आनी गेट बंद केली कारण हॅरी नाल्यार भायर वयतलो आनी हॅरी हांगसर न्हिदला वयर तर हांवें सिलिंडर भायर दवरलो आनी आतां हांव मम्मीचो वेट करता कारण मम्मी येतली सिलिंडर घेवन येतली आनी हो घेवन वयतली आनी हांव बसलें हॅरीच्या बॅडी कडेन आनी हॅरी न्हू हांगसर सकयल न्हिदलेलो सो हांव मम्मीचो वेट करता आनी सॉरी तुमकां कुत्र्याचो आवाज येता आसतलो सो प्लीज इग्नोर करा कारण ताका ओगी करूं शकना हांव हांगसर मम्मी सिलिंडर घेवन येयल्ली आनी खरेंच बरें पडटा ते आमकां घरा कडेन हाडून पावयता फकत तांकां 10 रुपीज आमी पे करचे पडटा आनी एक म्हटल्यार हेवी घेवन आमकां येवचो पडटा आनी तांकांय बीन खरें तर त्रास हाडून पावपाक पूण आमी पे करता सो एक ते बरें आसा आनी आनीकूय कितें तरी सामान घेवन येयल्ली मम्मी आनी हांगसर पयशे उरलेले सो मम्मीक हांव विचारताली हे पयशे म्हाका काय म्हणोन आनी मम्मी म्हणपाली ना ना आसन म्हणपाली ना ना तिचे हांव बेश्टी फकाणां करतालें एक काम आमचें डन जालें बरे तरेन तर हांवें सिलिंडर बीन घेतला आनी भायर आमच्या हांगसर येवन बसल्या आनी थंय आमची आसा जाणटेली हांगा आसा आमची म्हणटेली आनी हांगसर बसला हांव आनी आमचे गजाली चालू आनी मावशी बीन येवपाची आसा सो मावशेचो बीन आमी वेट करता गे आनी ती आतां वचपाची आत हळडीक हांव वयचें ना ती वयतली हळडीक सो आमी हांगसर बसून आमच्या फुडल्या सायडीन वेट करता आनी तेंच्यो गजाली चालू आसा पळोवंक शकता तुमी आनी कडक वत पडलेलें आसा सामकें सुकत घातले सुद्दां सुकोन येतले इतलें वत आसा पळयतले जाल्यार पळोवन घेयात पळोवंक शकता तुमी कडक सामकें वत आसा आनी सायडीकच हळद असल्या कारणान म्युजीक चालू आहा आनी आयज हळद आसतना मम्मीन रांदूंक बीन काय ना एक्चुअली आमच्या हांगसर न्हू आयज पुजा आसलेली आनी हळद आसलेली सो तेका लागून मम्मीन चिंतलें की
हळडीक वचपाचें सकाळचें आनी सांजे टायमार पुजेक वचपाचें, पूण पुजा आमची मातशी कॅन्सल जाली. कॅन्सल म्हणजे फुडें धुकल्ली, पोस्टपोन जाल्ली आसा. सो जेवणाचे चॉपट जाल्या. सो जेवणाचे चॉपट जाल्ले आसा. तशें केल्लें तिणी, कारण तिका खबर आसलें हांव हळडीक वयचें ना म्हणून. तरी पण तितलें कितें बरें करूंक ना. सो आमी बसल्या, वेट करता मावशेचो बी. आनी मेन म्हटल्यार जेवणाचो प्रॉब्लम. केन्ना वयतली तर गे तुमी आतां? येयली दिसता मावशी बीन. पळय गाडयेचो आवाज येयलो. सो गायज, सध्या सीझन चालू हा लग्नांचो बीन. भरपूरशे लग्न चालू आसात आनी खूबशी फ्रेंड्साय बीन म्हाजी लग्न जाली. सो पळोवया. हांव वसलां हांगसर. आजी म्हाजी म्हाका रोस घेवन येतली, कारण जेवण खायना तेका लागून. कसलो रोस केला पळोवया. आनी वताक इतली गरमी जाता ना, सो रोस घेवन येयली आजी म्हाजी. सो आजयेन म्हाज्या रोस केला आनी म्हाजी आजी. जेयनात गे तुमी? गायज ती बीन हळडीक वचपाची आनी म्हाका रोस हाडून दिला. सो मम्मी, ती, मावशी आनी काकी आतां हळडीक वयतली. चला मगे तर आतां टायम जालो. सो गायज चला आमी जेवून घेवया त्या म्हणसर. गायज मावसो बीन येयलो. इतलो लेट सगे? काळो घेतलो दोळ्यार आतां. पूजा हांगसर आमी चौगाय बसून गजाली करताली आनी मावशी सांगताली की तेंच्या थंय बीन तेंकां हळद आसा आनी ही बी हळद आसली तेंकां. सो ही हळद करून मागीर ती आपल्या थंय हळडीक वयतली. आनी खरें सांगूंक जाल्यार मामा म्हण, मावशी म्हण जेन्ना येता पळय आपल्या घरा, तेन्ना खूब बरें दिसता, खूब मजा येता तेन्ना. सो म्हाकाय बीन मावशी बीन येयली घरा कडेन काय खूब मजा दिसता. आनी हांगसर आमचो फॅमिली टायम गजालीच चालू आसल्या भरपूर. सो भरपूर भयानक गरमी जाता म्हणटाली. आनी तेंकां आतां रोकडीच हळडीकूय वचपाची आसली. रोकडीच ती आतां हळडीक वयतली. आनी बीन आसा तेंच्या वांगडा काकी बीन, आजी बीन हळडीक वयतली ती सगळीं मेळोन. हळद जी आसली ती आमच्या सायडीकूच आसली, घरा सायडीकूच, 1-2 मिनटाची वाट. सो कडक वतांच्यानूच ही सगळीं 5 जाणां चलत वयतालीं आनी हांव वचनासलें. सो मम्मी वयताली, तीच सगळीं वयतालीं आनी अशें करून ती हळडीकूय गेली. तर मम्मी बीन हळडीक गेली आनी म्हणजे सगळींच गेली, काकी बीन, आजी बीन. आनी हांव वचूंक ना, म्हाका बेजार येता हळडीक बीन वचूंक. एक तर गरमी जाता भयानक. सो हांव आतां जेवून घेतलें, एकलेंच आसा. ती थंयच्यान जेवून येतली, त्या म्हणसर हांव जेवून घेतलें. आनी चला तर जेवता हांव, कितें आसा तें पळयता जेवणाक आनी जेवून घेता एकदां. फायनली हांव किचनान येयलें आनी आतां हांव जेवण घेतलें. आनी एकलें आसलें काय म्हाका खरेंच बेजार येता. आनी आयज आमगेर आसा वेज. सो गायज हांव जेवण घेता आनी मेळटा तुमकां त्या म्हणसर. बाय बाय. हांगसर न्हू मावशी बीन वयताली, कारण तेंचो वचपाचो टायम जाल्लो. हांव आनी मम्मी तेंकां आमच्या आंगणान पावपाक गेल्ली, कारण पळोवपाक गेल्यार तशी सांज जाली, 5-5:30 जाल्ली, पूण तशें वतान दिसान आसलें आनी हांगसर ती आतां वयताली घरा. सो गायज आयचो ब्लॉग हांव हांगाच काबार करता. आय होप सो तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो. ब्लॉग आवडलो आसत जाल्यार लायक, शेअर, सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाका. आनी कमेंट करूनय म्हाका सांगा तुमचे सजेशन. सपोज जर तुमकां कितें चेंजीस जाय म्हज्या व्हिडिओन जाल्यार तुमी कमेंट करून प्लीज सांगा म्हाका. सो चला तर परत एकदा मेळया एका नवीन व्हिडिओन. त्या म्हणसर देव बरें करून तुमचे सगळ्यांचे. बाय.